नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांतलो एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय अर्थवेवस्थेचो भाग आनी तो म्हणजे मायनिंग विशय. 2011 पर्यंत गोंयांत मायनिंग नेटान चालू आसलें. गोंयची येणावळ आसली ती मायनिंगांच्यान मोठ्या प्रमाणात येताली. लोकांनी आपली अर्थवेवस्था व्हरून ताचेर दवरलेली. एग्रीकल्चर बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी शेतां बितां सगळें सायडीक काडून लोकांनी मायनिंगाचेर सगळें वचून आपलें व्हरून दवरलेलें आनी लोक डिपेंडंट जाल्ले. आज मायनिंग जेन्ना बंद आसा पळय त्या टायमार लोक परत एकदां सांगपाक लागल्यात की ना, मायनिंग सुरू जावंक जाय म्हणून. आनी मायनिंग सुरू जावंक जाय आनी मायनिंग वेवस्थीत जर सुरू जावंक जाय, तेजेर कंट्रोल आसूंक जाय आनी त्याच बरोबर तेजे खंयचेच परिणाम, वेगळे परिणाम म्हणटा ते पर्यावरणाचेर जावंक जायना. अशा पद्दतीन जर मायनिंग सुरू जावंक जाय जाल्यार तें कशा पद्दतीन जातलें. ह्या भागांतले मायनिंगाचेर जांचो खूब व्हडलो अभ्यास आसा, जे मायनिंगाचो इम्पॅक्ट आसूं न्ही किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय, पर्यावरणाचेर कितें परिणाम जावंक शकता, ह्या सगळ्या गोश्टींचेर जांचो खूब मोठो अभ्यास आसा, अशे पर्यावरणवादी बाब रमेश गांवस आमच्या बरोबर आसात. तुमकां नमस्कार. नमस्कार. मायनिंग हो अत्यंत म्हत्वाचो विशय केन्ना पासून, पोर्तुगीज टायमा पासून तो त्याच्या नंतरच्या 2011 पर्यंतच्या कालावधी पर्यंत. कारण कितें, अशी स्थिती आसली की मायनिंगांच्यान खूब मोठी येणावळ येताली आनी ते येणावळीचेर आमच्या अर्थवेवस्थेचो खूब व्हडलो भाग आसलो आनी तो भाग त्या हेजेर चलतालो. आज मायनिंग पूर्णपणान बंद आसा आनी लोकांचें म्हणणें आसा की मायनिंग सुरू जावंक जाय. सरकारूय म्हणटा मायनिंग सुरू जावंक जाय, पण एक नियंत्रीत अशें जर मायनिंग सुरू करतले जाल्यार तें कशा पद्दतीन करप शक्य आसा. हे सरकारच्या हातीन आसा. आणि पयलो प्रश्न असो आसा की पोर्तुगीज काळा पासून जे मायनिंग चलताले ते पोर्तुगीजांचे हातींनी चलताले. ते पिकास घेवन खणटाले, खोऱ्यान खायली भरताले आनी खटारे गाडयेन घालताले आनी मागीर व्हरोन ते बारीकश्यो बार्जी आसताल्यो 100 टनाच्यो किंवा 200 तितर भरताले. त्यामुळे कोणाक कांय त्रास जायनासलो. तो भाग वेगळो. त्याच्या नंतर मागीर मायनिंग हे आमची इकॉनॉमीक बॅकबोन केन्ना ठरले, 56 सालान जेन्ना आमच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरून आमच्या पोर्तुगीजाचेर इकॉनॉमीक सँक्शन लादले. इकॉनॉमीक सँक्शन लादचें पडलें कित्याक कितलेशे डेलिब्रेशन करून सुद्दां पोर्तुगीज आयकना जाले कॉलनी सोडपा खातीर, गोवा सोडपा खातीर. त्या वेळाचेर ते सँक्शन घातले आनी ह्या सँक्शनासून, इकॉनॉमीक सँक्शनासून वाचोवपाचें काम मायनवाल्यांनी केलें. आनी मायनवाल्यांनी जो पयसो हाडलो तितूंतसून ताका सगळी खरेदी करपाक गावली. म्हणून 56 ते 61 पर्यंत पोर्तुगीज उरले आनी मागीर ते आमकां विजय ऑपरेशन करचें पडलें. पण ताका जबाबदार खंडवाले आसले. तेन्ना ते मायनिंग हो गोंयच्या इकॉनॉमीचो बॅकबोन ठरलो. म्हणजे पोर्तुगीजांक सुद्दां स्वताच्या सर्वायवलाक लागून मायनिंगाचो आधार घेवचो पडलो. हय, कारण तेंच्यांनीच कन्सेशन्स दिल्ली ती तांकां सगळ्यांक. त्याच्यामुळे तेंच्यांनी मदत केली. कारण उपकारकर्त्याचे उपकार फारीक करपाचें काम मायनवाल्यांनी केलें. पण त्याच्यामुळे एक कितें जालें, 56 जर पोर्तुगीज गेल्लो जायत जाल्यार आनी तांकां ऑपरेशन करपाची गरज नासली. वाचयलो कोणी पोर्तुगीजाक? म्हणजे मायन ओनरांनी पोर्तुगीजांक म्हणजे आतां देशद्रोही कोण आनी देशप्रेमी कोण? हो जेन्ना विशय आमी म्हणटा पळयात, म्हणजे एक गजाल आसली की पोर्तुगीज काळा पासून सुद्दां सगळे लिजीस आसली पळय ती चालू आसली. त्या टायमार सादारणपणे कितकी लीज आसली गोंयांत? जवळ जवळ 865 कन्सेशन दिल्ली. लीज नासल्यो. लीज ह्यो आमी भारतीय कायदो जेन्ना आमी घेतलो 61 त्याच्या नंतर लिजी जाल्यो. म्हणजे स्वतंत्र काळाच्या नंतर लीज जाले. पयलीं कन्सेशन. कन्सेशनाचे भितर एक आसा आसलें की पोर्तुगीजाचे जे कॉन्स्टिट्यूशन आसा त्याच्या पुढे कन्सेशन हे पॅट्रिमोनियल रायट आसलें. त्याच घराण्यान ते चलताले. कळ्ळें? म्हणजे ते घराणे तशें घराण्याची ती प्रॉपर्टीज कशी जाताली ती कन्सेशन पोर्तुगीजाच्या कॉन्स्टिट्यूशनच्या प्रमाणे. पण मायनिंग लीज तशी ना. मायनिंग लीज ही आतां ऑप्शनच्या प्रमाणे मागीर तुका रिन्यू बी करची पडटा. कन्सेशनाची ती हे नासलो प्रॉब्लेम, रिन्यू बी काय. म्हणजे हो फरक आसा नेमको. आनी पोर्तुगीजाच्या काळान समजा जर अशी अंदाधुंदी जाल्ली, पोर्तुगीज ताबडतोब मायनी बंद करतले आसले. त्याच्या कडल्यान काडून घेतले आसले. इतके कडक आसले ते. कित्याक हॉटेलाचेर टेबलाचेर जर मूस सादो जरी फिरलो जायत जाल्यार त्या हॉटेलाचो परवानो बंद करताले. इतके कडक आसले. म्हणजे कायदे त्या टायमार काटेकोरपणान पाळले वयताले. पोर्तुगीज पाळटाले. आनी ते जर ते म्हणजे हे मायनिंग आतां 11 पर्यंतचे मायनिंग चल्लेले आमचे, ते जर ते पोर्तुगीजाच्या काळान तशें चल्लेले, पोर्तुगीज मायनीच तेंचो काडून घेतलो आसलो आनी बंद करतलो आसलो. इतकी उध्वस्तगिरी करपाक आमी तुका दिवचे ना म्हणून, बेकायदेशीरपणां करपाक दिवचे ना म्हणून पोर्तुगीजूच सांगतले आसले. पण आमचें कशें आसा, आमचे कडेन आतां
कायदे आसात पण ते कागदाचेर आनी पुस्तकान आसा. तेजें इम्प्लिमेंटेशन जायना. इम्प्लिमेंटेशन जायना कारण मायन अशी आसा जितरसून सरप्लस अमावंट भरपूर येता आनी जेका कायद्यान खंयसरच नोंद नासता. कळ्ळें. तो एक्सपोर्ट केल्या नंतर कितलो एक्सपोर्ट करता. MPTच्या कडेन जर डंपींग केलें तुमी, MPT तुका विचारिना तुवें खंयसून हाडला आनी कितलो हाडला. तेंचें काम फक्त एक्सपोर्ट करपाचें. तुमकां प्रोवायड करता ते व्हेहिकल जागा तुमकां प्रोवायड करता, त्याच्या भायर तुमची कांय चवकशी करना. हेचो एडवांटेज सगळ्या मायनवाल्यांनी घेतलो आनी कितलेशेच बेकायदेशीर एक्सपोर्ट करपाक सुरवात केली. म्हणजे एक्सपोर्ट जो बेकायदेशीर जालो पळय तेचे मोठे गंभीर परिणाम गोंयांक भोगचे पडले. अनियंत्रीत जें मायनींग जें सुरू जालें तेचे परिणाम हे आयज म्हणजे लोकांनी भोगले. सरकाराचे तिजोरीचेर तेजे परिणाम जाले, सगळ्या गोष्टीचेर तेजो परिणाम जालो. पण एक गोष्ट सांगात, स्वातंत्र्याच्या नंतर जी लिजीस म्हणून जाली पळयात तेन्ना तितकी 800 लिजीसूच आसली का मागीर ती कमी जाली? मागीर त्यो कमी जाल्यो न्हू. लिजीस गेल्यो. तेचें कशें आसा 19 हेचे आमचे चॅलेंज केले तेंच्यांनी कन्सेशनचे मायनींग लीज करपा खातीर दिवप ना. एबोल्युशन ऑफ कन्सेशन एक्ट जो आसा तो चॅलेंज केलो हायकोर्टान हेंच्यांनी मायनवाल्यांनी. कळ्ळें. मागीर ताका थंय स्टे मेळ्ळी. तो कायदो जो आसा तो भारतीय कायदो लागू जाता म्हणून. मागीर तेंच्यांनी ते सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केलें. सुप्रीम कोर्टान आजुनूय पेंडींग आसा, तें आजून कांय जावना. पण आतां हें जें आमी म्हणटा न्हय, एक्चुअली मायनींग हे गोंयची इकॉनॉमीचो एक सगळ्यांत मोठो भाग जावपाक जाय आसलो, पण तो जालो ना. म्हणजे मायनिंगांच्यान जी जितकी येणावळ जी मेळोंक जाय आसली पळय, म्हणजे सरकारी तिजोरीन येवंक जाय आसली, येवंक जाय ती येयली ना. ती वयताली फक्त मिनिस्टर आमदार त्या भागांतले आनी जे बाकीचे सगळी जी एक सिस्टम आसा तेंच्या बोल्सान वयताली आनी तिजोरीन कमीच कमी वयताले. रॉयल्टीच्या रुपान जें कितें मेळटा किंवा डेड रेंट कितें आसता तितरच जें कितें मेळटालें तितकें. पण त्याच्या पेक्षा कितलेशाच पटीन जास्त जी कमाई आसली ती पॉलिटिशियन आनी सिस्टम आणि मायन ओनर. त्यामुळे जालें कशें की नांवांक म्हणपाक मायनींग आमच्या गोंयचे आर्थीक कोणो, पण सबंद जो पयसो आसा तो मायनवाल्यांच्याच बोल्सान वयतालो आनी राजकारण्यांच्या बोल्सान वयतालो. त्याचो उपयोग लोकां खातीर कांयच नासलो. आतां तुमी लोकां खातीर जर म्हणटात जायत जाल्यार शाह कमिशनान 35,000 कोटी दाखयले ना बेकायदेशीर 35,000 कोटी दाखयले. सरकारान आजुनूय तेचेर कांयच करूंक ना. पण बेकायदेशीर म्हटल्यार आमी जेन्ना म्हणटा 35,000 कोटी दाखयले, पण ते त्याच्या नंतर कमी जावन 5,000 कोटीचेर पावले न्ही. ती आयडिया परत आसा सरकारची. कित्याक मायनवाल्यांक त्रास करप ना. खंयचेंय सरकार आसूं तें, आमच्या गोवा मुक्तीच्या नंतर ते आज पर्यंत सरकार खंयचें आसूं ते मायनवाल्याकच फावर करता. ते 5,000चेर हाडले ते पर्रीकराची ट्रीक, पर्रीकराची आयडिया ती. ते 40 श्रेणी ते चार्टर्ड अकावंटंट बसयले आनी तांकां स्टडी करपा लायली आनी तेणी ती 5,000चेर हाडली. एकूणच हो सगळो गोलमाल जालो. मायनवाले जर तुका इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जर भरपूर पयसो दिता जायत आनी तुज्याय बोल्सान उडयता जायत जाल्यार तूं कित्याक मायनवाल्यांचे 35,000 कोटी रुपया वसूल करतलो? आतां आनी एक गजाल आसा. एक्चुअली अमर्याद मायनींग जें जालें पळयात ते 2007 ते 12 पर्यंत ह्या कालावधीन प्रचंड अमर्याद जालें. आनी अशें जालें की मायनींग म्हणजे कितें तरी हॉट केक सामकें अशा पद्दतीन. आनी त्या टायमार चायना जें हें आसलें रेट आसलो आनी ताका लागून मायनींग बूम जालें. आनी ह्या काळान जो हें जालो पळय अमर्यादपणान मायनींग जें सुरू जालें, उखलून विकीत रावप जें सुरू जालें, तेचे खरे परिणाम ह्या मायनींग बंदी जावपाक ते परिणाम कारण ठरले. तेच कारणीभूत आसात न्हय. तुमी म्हणजे कशें अंधाधुंद ज्या वेळार मायनींग जाता त्या वेळार त्या भागाचे रिसोर्सीस अंधाधुंदपणे काडले वयतात. एका बाजून कायदो सांगता कळ्ळें की सस्टेनेबल मायनींग जावपाक जाय. आतां हें सस्टेनेबल मायनींग अंधाधुंद मायनींग केल्या नंतर कशें जातलें? सस्टेनेबल म्हणजे दीर्घ काळ पर्यंत उरोंक जाय. तें तुमी 20 वर्सांनीच 50 वर्सांचे सोंपयतात तर कशें जातलें? म्हणजे 6 म्हयन्यांक जे काडूंक जाय पळय ते 2 म्हयन्यांच काडपाक लागले. 2 म्हयन्यांनी काडून उडयता. आनी त्या कित्याक पळय रेट जर $170 पर टन तो आसात म्हणजे आमी म्हणटात ताका मेक द हे वेन सन शायन्स, तशें $170 आसात तो पर्यंत काडून चायनाक धाड आनी कांय करूं नाका.
ते केले तेंच्यांनी. म्हणजे ते कितें जालें, बरेचशे हे जाले पळय, नवे नवे ट्रेडर्स येयले. हय 400 नवे ट्रेडर येयले ह्या कालावधीन. 425 सुमार. हय 425 सुमार नवे ट्रेडर, ज्यांच्या ऑफिसांचे पत्ते नसले, कांयच नसले, खंयचे एड्रेस दिल्ले कितें. आनी हें जेन्ना आमी म्हणटा पळय तेन्ना मागीर मायन्स डिपार्टमेंटाचो भाग हातून येता. हांव जेन्ना तूं सगळी सिस्टमच म्हणटा ना, तेन्ना मायनींग डिपार्टमेंट तेचेर मेजर प्लेयर ह्या सगळ्या गजालीन. 425 जाणांक तुमी ट्रेडींग लायसन्सां कशी इश्यू केली, पयलो तो प्रश्न आसा. तुमच्या कडेन मायनीचेर कंट्रोल करपा खातीर मनीस ना, तांकां मॉनिटरींग करपाक मनीस ना. 425 आनीक तुमी वाडयता ट्रेडर्स, तांकां कोण कंट्रोल करतलो हें चिंतूंक जाय आसलें ना. कारण ट्रेडर्स जर तुजे मायनींग डिपार्टमेंटांतले जे कोण आसा अधिकारी तांकां पयशे दिता जायत जाल्यार म्हाका कित्याक पळोवपाक जाय. ती अशे ट्रेडर दिवप म्हणजे म्हाज्या इन्कमाचो सोर्स आसा, कळ्ळें. मायनींग डिपार्टमेंट स्वताक कितें मेळटलें पळय ताजेर भरभक्कम कितें तें मेळटलें. म्हणून ते ट्रेडर्सांक एनकरेज केलें सगळें. आनी हे सगळे ट्रेडर जे 425 ट्रेडर जे तयार जाले ते हे सगळे हेंच्या कोणाच्या तरी आशिर्वादानूच तयार जाले. त्याच खातीर तांकां दिले न्हय. काही म्हाका खबर आसा काही ट्रेडर्सांचे बापूय जसो सायकल दुरुस्त करतालो, भुरग्यान 1 वर्स ट्रेडिंगच्या हातर लक्ष घातलें, ऑडी घेवन फिरपा लागलो. ना अशें अनेक असले. एक गजाल तुमकां सांगता, धारबांदोड्या भागांतलो एक हे अशें इन्सिडंट आमच्या नदरे समोर येयलो की एक टिचर ज्याच्या कडेन सादारणपणे 30 ते 40 ट्रक असले. सामकें जे एक्चुअली हें प्रोफेशन आसा पळय, टिचर प्रोफेशन खंय आनी हे मायनिंगचे म्हणजे पूर्णपणान विरोधाभास एक्चुअली आसलो. पण एका ट्रकाच्या फाटल्यान 1 लाख रुपया म्हयन्याक जर कमाई जाता जाल्यार तो घेतलोच ट्रक ना. म्हाका खबर आसलें त्या प्रमाणे आमच्या एक दिवचलेन आसा, दिवचले म्हणजे 70 येता ते, तो पयलींच्या मुख्यमंत्र्याचो एक व्हडलो कार्यकर्तो. त्याच्या कडेन हेवी मशिनरी आसा, त्याच्या कडेन जवळ जवळ 100 ट्रक आसा, त्याच्या कडेन बार्जीस आसा आनी तेची म्हयन्याची जोड आसली 1 कोटी रुपया. सांग. पण आता मायनिंग बंद जाल्याच्या नंतर प्रचंड मोठ्या प्रमाणात लोनां घेतलेली असली. ती मागीर ट्रकांक लागून आसूं न्ही, मशिनरीक लागून आसूं न्ही, बार्जीक लागून आसूं न्ही. मागीर ही लोनां आसा पळयात न्ही, ही लोनां ह्या लोकांनी मागीर ह्या गळ्यान पडल्याच्या नंतर ही लोनां तेंच्यांनी कशी फारीक केली? ही लोनां फारीक म्हणजे आतां ज्यांच्यांनी 9च्या नंतर खरेदी केली सगळें ते त्रासान पडले. 9च्या पयलीं जे केले न्हय ते त्रासान पडले ना, कित्याक भरपूर कमाई जाताली तेंची, त्यामुळे ते त्रासान पडले ना. 9च्या नंतरचे जे आसात ते त्रासान पडले आनी ते तांकां फारीक करणें शक्य ना. मागीर तांकां ते एक तर ते बँकेक लिलावाक दिवचे पडले, नाल्यार कोणाक तरी विकचे पडले आनी तितूंतसून तांकां ते पयशे बँकेचे फारीक करचे पडले. नाल्यार बँको आसात न्हय नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स म्हणून दाखोवपाक, व्हडल्या व्हडल्या कॉर्पोरेटांक हांगा लाखांनी रुपया नॉन परफॉर्मिंग एसेट म्हणून दाखोवन 10 लाख कोटी रुपया माफ केले वयता. थंय हेंचें कितें 10 ते 12 लाख कोटी ऑलरेडी माफ केल्ले आसा. मागीर न्हू आतां हांगासर एक विशय आसा. कशें जालें, जेन्ना मायनिंग बंद जालें 2012 सगळे वेवसाय सगळे ठप्प पडले आनी कितें जालें हें सगळें जालें. त्या टायमार कितें जालें, त्या टायमार लोकांनी पर्यावरणवादी जे असले पळय तांकां टार्गेट केले, तांचेर ठपको दिवंक सुरवात केली. एक म्हणजे म्हत्वाचें म्हणजे एक म्हणजे क्लाउड आल्वारीस आनी दुसरे तुमी, ह्या दोगांक टार्गेट करपाक सुरू केलें. हें जें टार्गेट असलें पळय म्हणजे तें टार्गेट म्हणजे तुमी जणू काय की तुमी मायनिंग बंद करपाक फुडें सरले अशा प्रकारचो ठपको दवरलो. ह्या हितून हेका तुमी कशा नदरेन पळयतात? कांयच पळय, हांव कांयच ना, हांव बिंदास्त आसा. म्हाका तेचे कांय व्हडलेशें दिसना. आनी हांव डिबेटीन सुद्दां गेल्या नंतर सांगता आमी बंद करूंक ना, सुप्रीम कोर्टान केला. मायनी सुप्रीम कोर्टान बंद केलें ना. तुमी सुप्रीम कोर्ट जबाबदार आसा अशें म्हणना, कित्याक म्हणा कारण तुमचेर ऑर्डर येतले सुप्रीम कोर्टाचे म्हणून म्हणना, म्हणून भियेतात तुमी आनी आमचें नांव घेतात. बरें तुमी केलें सुप्रीम कोर्टान अर्ज म्हणून सुप्रीम कोर्ट भितर खरें आसल्या शिवाय एक्सेप्ट करता, एडमिटूय करना केस न्हू. म्हणजे ते कितें तरी आसलें थंय. अमर्याद मायनिंग जें जालें, एक्सकावेशन जें सुरू जालें, शाह कमिशनचो रिपोर्ट गेलो, तो म्हत्वाचो रिपोर्ट न्हय. आनी तेणें दाखोवन दिलें न्हय कितें चल्लां गोंयांत तें सामकें. म्हणजे तें ओरिसाकय ते शाह कमिशनान तेंच काडलेलें, गोंयानूय तें काडलें. म्हणजे अशी परिस्थिती आसा. त्यामुळे सुप्रीम कोर्टान शेवटी हेचेर बंदी हाडली. रिसोर्सीस बिलोंग्स टू द पीपल. रिसोर्सीस सरकारच्या मालकीचे न्हू किंवा मायनिंगवाल्याच्या न्हू. सरकार हे फक्त ट्रस्टी रिसोर्सांचे, आमच्या मालकीचे ते. इंटर जनरल इक्विटी म्हणटा सुप्रीम कोर्टाचें कारणच तें. म्हणजे लोकांच्या मालकीचे जें आसा तें लोकांच्या मालकीचे. लोकांचो अधिकार आसा तेचेर. आनी तुमी जर अंदाधुंद करपाक लागले मायनिंग आनी तुमी ओरबाडून खावपाक लागले जायत
आणि लोक जर तितल्या पैकी कोण उठून जर सुप्रीम कोर्टान गेलो जाल्यार चूक तेंची न्हू, तुमची चूक न्हू. म्हणजे तुम्ही एक ठराविक लोक आसा, एक कंपू आसा पळय, तो गावल्ले उखलता उखलता व्हरून विकतात आणि पैसे करतात. आणि तितूनसून आणि एक गोष्ट जाली की लोकांचे जीव पणाक लागले, कितकेशे लोक मेले ॲक्सिडंट जावन आनी कितें जावन. ह्यो सगळ्यो गोष्टी ताका कारण ठरल्यो. आणि शेवटाक अशें जालें की शहा कमिशनान जो रिपोर्ट दिलो पळय 35,000 कोटींचे मायनींग हे जालां म्हणून, आनी अखेरीस मायनिंगाचेर खंय तरी बंदी आयली. पण म्हाका एक सांगात, 35,000 कोटींचो खरोखर घोटाळो जाल्लो मायनिंगान? निश्चित 35,000 ते सोडून दी. हेचे सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीन UV सिंग जो आसा ना, CEC, सुप्रीम कोर्टान अपॉयंट केल्ली बॉडी सेंटर, तेंच्यांनी सांगलां कितें की 3,50,000 मेट्रीक टन इल्लिगल एक्सपोर्ट जालो. 3,50,000. आता 3,50,000 $100 एक टन धर, कितले पयशे जाले? म्हणजे 35,000 कोटीपेक्षा निश्चितूच जास्त जाले ना. हे पळोवपाक जाय ना तुमी कितले खाल्ले, कळ्ळें? इल्लिगल एक्सपोर्ट इतको कोटी रुपयाचो तो जर वसूल करून घेतलेले सरकारान गोंयच्या, आमची इकॉनॉमी सामकी स्टेबल आसतली आसली आनी आमकां हात परसरचे पडचे नासले सेंट्रल गव्हर्मेंट कडेन. आमची सरप्लस आसतले आसले. प्रत्येक अनएम्प्लॉयड भुरग्याक आमकां एम्प्लॉयमेंट दिवपाक गावतलो, एम्प्लॉयमेंट आनी मंथली रेम्युनरेशन दिवपाक, मानधन दिवपाक जातलें आसलें, कळ्ळें? इतके करूंक शकताले. पण मायनिंगवाल्याक हात लावप ना म्हणून हे सगळें माफ. म्हणजे तुमी तुमकां जाय तें करा, फक्त आमकां दियात, हे इतकेंच आसलें. हीच आनी दुसरें कांयच ना. म्हणून गोंयच्या मायनिंगाच्या बाबतींत अशी परिस्थिती येयली. पण भितर भरडले ट्रकवाले आनी कामगार थोडे, म्हणजे एक्चुअल जे डिपेंडंट आसले ताचेर, हय, कामगार आसूं, ट्रकवाले आसूं, बार्ज ओनर आसूं, मशिनरी ओनर आसूं, हे सगळे भितून भरडले गेले. सामकें. आता एक विशय आसा, आता परत एकदा लोक कितें म्हणटा की मायनिंग सुरू जावंक जाय, मायनिंग आमकां जाय, कित्याक लागून आमी आमची इकॉनॉमी व्हरून पूर्णपणान ताजेर दवरलेली आसा, अशें लोकांचें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर आमच्या कडेन ट्रक आसा, मशिनरी आसा, हें सगळें आसा. पण मायनिंग जर प्रॅक्टिकली सुरू करतलो जाल्यार कितें करचें पडटलें? पळय, मायनिंग सुरू करणे हो सगळ्या म्हत्वाचो भाग म्हणजे तो सरकारचो. सरकारच्या हातीन सगळ्यो गजाली आसा आनी कोणाच्या हातीन ना. त्यामुळे सरकारान मायनिंग सुरू करच्या पयलीं सगळो विचार करूंक जाय, स्टडी करूंक जाय आनी जे कितें आतां सरकार करपाक सोदता तेचो अभ्यास करून मागीर त्या मायनिंग कडेन वचपाचें. ॲट रँडमली तुमी जर तें ऑप्शन केलें, तुमी पळोवपाक जाय ती जी एरिया आसा ती पयलींची आसा काय तेणी एक्सटेंड केली आसा. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे कितल्याश्या जाणांनी लाख स्क्वेअर मिटर वाडयले आनी भितर एक्सकावेशन केलां. ज्या चायनाक बूम येयल्लो, चायनाचो बूम येयल्लो त्या वेळाचेर, आनी ती भितर घेतल्या ना. लिजांचें एक्सपान्शन ऑलरेडी जाल्लें आसा न्ही, लिजां आसली बेकायदेशी. मागीर तो बेकायदेशीरपणा कोण काडटलो? तो काडा, लीज डिमार्केट करा, सर्वे करा, डिमार्केट करा आनी त्यो ऑप्शनाक हाडा. म्हणजे खऱ्या अर्थान सस्टेनेबल मायनिंग सुरू करा. हय, सुरू करा न्हू. आतां पळय, आतां हे सस्टेनेबल ऑप्शन हे मायनीचे ना. ह्यो मायनी 50 वर्सां पयलीं चल्लेल्यो आसा, कळ्ळें? आतांच्या कायद्या प्रमाणे 50 वर्सां लीज आसूंक जाय. ह्यो पयलींच 50 वर्सां चल्ल्या आनी त्योच परत आसा अशें ऑप्शन करून तुमी कितले वर्सां चलयतात? 100 वर्सां जालीं ना मायनी त्यो. मागीर त्यो सस्टेनेबल खंय आसतल्यो? म्हणजे त्यांची डेप्थ जी आहा पळय ती प्रचंड मोठी आणि त्याची व्याप्ती जी आहा ती खूप मोठी जाली. इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स नागपूर जे आमच्या बेंगलोराचे जे रिजनल ऑफिस आसा त्यांच्यानी सांगलां 60% ऑफ द मायन्स आर वर्किंग बिलो द वॉटर लेवल. 60%. त्याच्यामुळे तुझे पाणी खंय उरता म्हणून तर शिरगांव सारकले गांव जे आसा 60 विहिरी कोरड्यो पडटात, 100 झरे वयतात, पिसुर्ल्या सुद्दां बांयो कोरड्यो पडटात 80. हेचें कारण सगळें पाणी आसा तें पिठान वयता न्हय, तुमचें सगळें काबार जाता तुमी इतके सकयल पावल्या कारणा खातीर. म्हणजे हे जे प्रॉब्लेम आसा हेचो अभ्यास करपाक जाय. म्हणजे हो प्रॉब्लेम आसल्यानंतर लोकांनीच झगडपाचें, लोकांनीच कोर्टान वचपाचें. सरकारची भुमिका कितें? सरकारान पळोवपाक जाय तुमी दिल्ली आसा ना, तेचेर विचार करूंक जाय, अभ्यास करूंक जाय, सगळें करपाक जाय. म्हणजे आतां आनी ते बंडलबाज आसता सगळे जे आसात मायनिंगवाले, हे नंबर 100 बंडलबाज आसता, फटिंगपणाचे धंदे करता. म्हणजे खरें कितें तें निदर्शनाक हाडून दिनात. EIA एक्सपर्ट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट आसा हे सगळे फटींग. भितर सगळे आसलेले ना दाखयतात आनी सगळे लिपोवन दवरतात आनी ते हाडटा आनी लोकांच्या समोर दवरता. लोकांनी त्याचो अभ्यास करून उलोवपाचें.
माधव गाडगिळान आलेक्स सिकेरा त्या वेळाचेर मिनिस्टर आसलो, एनवायरमेंट मिनिस्टर, तेणी माधव गाडगिळाची एक वन मॅन कमिटी स्थापन केली सगळ्या EIAचो स्टडी करपा खातीर. माधव गाडगिळांनी स्टडी केली आनी ते स्पश्टपणे सांगले, टॅली केले EIAन आसा ते आनी मायनिंगान प्रत्यक्ष आसा ते. तेणी सांगले EIAन आसा ते अजिबात मायनिंगान ना आनी मायनिंग आसा ते अजिबात EIAन ना. अशें जर तुमी फोटो पळोवंक गेले आनी मायनिंग करूंक लागले, सरकारची भुमिका कितें? अशें करणारे जे EIA जी कन्सल्टंट आसतना ताका बॅन करप. कारण शेवटी कितें करताय तूं? गोंयच्यो रिसोर्सीस काबार करता ते जालेच, पण गोंयची खेडी सोंपयताय, गोंयच्या लोकांची तब्येत आसा, हेल्थ आसा, पर्यावरण आसा, पाणी आसा ते काबार करता तूं ना म्हूण दाखोवन. आतां एक सांगता, आतां ब्लॉक 2चेन एक मया एक तळी आसा गव्हर्मेंटाची, कितली? 2,01,280 स्क्वेअर मिटराची. ती त्याच्या EIAन दाखोवंकूच ना, सरकाराकय पडलेली ना, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाकय पडलेली ना, ती अक्षरशः काबार जाल्या. आता एक सांगात, मायनिंगाचो जो बेदुंदपणान मायनिंग जे जालें इतके तेजो पर्यावरणाचेर परिणाम कितें जालो? पर्यावरण पूर्ण उध्वस्त जाल्लें आसा. ते सगळे गांवूच काबार जाल्ले आसा. म्हाजे सगळो जो भर आसा तो पाणयाचेर आसा. पर्यावरण आसात. पर्यावरण म्हणजे कितें? तुजें जगण्याचें साधन म्हणजे भितर ऑक्सिजन येयलो, म्हणजे हवा येयली, पाणी येयलें आनी जमीन येयली. जमीन म्हणजे सुपीक आसूंक जाय तुजी, ती उरपाक जाय. हें सगळें पर्यावरण. झाडां पेडां, बारीक जीव जंतू, किटक आनी मनीस हे सगळ्यांक मिळून आमी पर्यावरण म्हणप. खंयचें हें करप ना. तर तुमची जमीन काबार केली सिल्टेशन जाल्यामुळे, शेतां काबार जाली, कुळागरां काबार जाली, पाणी सोंपलें तुमचें, तळी गेली तुमची, त्याच्यामुळे बांयो काबार जाल्यो. त्याच्यामुळे तुमचें पर्यावरण पूर्णपणे उध्वस्त करून दवरलां हेंच्यांनी. कितले धुळीचें प्रमाण सावर्डे हेका धुळीचें कॅपिटल म्हणटात. म्हणजे धुळीचें साम्राज्य जाल्लें अक्षरशः पूर्णपणे. आनी तेचे परिणाम म्हणून कितें जाले? तेजे परिणाम एनवायरमेंटाचेर जालेच, लोकांच्या जिवनाचेर जाले. खूब अनेक लोकांक वेगवेगळ्या प्रकारचे व्याधी आजार प्रॉब्लेम्स येयले. भुरग्यांक, जाणट्यांक, 40च्या वयल्यांक रेस्पिरेटरी ब्रॉन्कायटस जावपाक लागले. आनी बारीक बारीक जे कण असतात ना भितरले, ते भितर लंग्सान वचून बसपाक लागले. आनी सिलिको ट्युबरक्युलोसीस सारकिलो इरिव्हर्सेबल जे आसा ना, अशा प्रकारचे डिसिजीस जावपाक लागले, गंभीर आजार जावपाक लागले. मागीर आतां हेका जबाबदार कोण? आनी हेची स्टडी आसूंक जाय गव्हर्मेंटा कडेन, बाबा हेच्यामुळे कितले लोकांचेर परिणाम जालो हेल्थाचेर. हांव हेल्थान वचून चवकशी केली, तुमच्या कडेन रिपोर्ट आसा मायनिंग एरियेंतल्या हेचो? ना म्हणटा ते. मागीर कितें करप तुमी? टिचभर गोवा 15 लाखच्या पॉप्युलेशनान तुमचे इतक्यो एजन्सी आसा, ती एजन्सी त्या जाग्याचेर वचून तेचो अभ्यास करिना. हेचें कारण कितें? वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट ताका पाणयाचें पडलेलें ना. कित्याक? मायनीच्या मुळे. डायरेक्टर ऑफ मायन्स पडलेलें ना. कित्याक? मायनीच्या मुळे. त्याच्या नंतर हेल्थ डिपार्टमेंट पडलेलें ना. कित्याक? मायनीच्या मुळे. सगळें कितें आसा तें मायनीचे सेंटर्ड सगळ्यो गजाली आसा. म्हणजे मायनीचेर केंद्रीत करून सगळें लक्ष केंद्रीत केलें, बाकीचे सगळे कडेन दुर्लक्ष केलें. आतां आनी एक विशय आसा. आतां पळयात, पयलीं 2012 अशें जालें की क्लाउड आल्वारीस आनी रमेश बाब गांवस हे दोगूय मायन ओनरांचे, मायनिंग डिपेंडंटांचे व्हडले दुश्मन. आजूय ती स्थिती आसा. आजूय ती स्थिती आसा का? आज आतां हळूहळू ढिलाई येयली सगळ्यांच्या मदीं, पण काही ठिकाणी अजून वचपाक म्हाका थोडीशी हें आसा. पण हांव वयता. म्हणजे अशें की एका जाग्याचेर तर नरकासूर करून म्हाज्या नांवाची पाटी घातलेली आसा. म्हाका तेची चिंता ना. हांव त्या एरियेन आजुनूय वयता तसोच. आनी हो म्हाजो ट्रेडमार्क. म्हणजे जॅकेट आनी हे जॅकेट जे आसा ना, कोणूय म्हाका खंयसरूय वळखता. अशें न्हू की हांव भिवन तें सोडटलो, ना. नाही, पण आतां एक गजाल आसा. आतां जर परत मायनिंग सुरू करपाचो एक प्रयत्न जालो जाल्यार तुमची भुमिका कितें आसतली? आमची भुमिका ते मायनिंग वेवस्थीत जाता काय ना तें पळोवपाची. कळ्ळें? अंधाधुंदी जी आसा ती अंधाधुंदी जावपाक दिवप ना. आनी काही गजाली ज्यो आसात त्यो चुकीच्यो आसात त्यो चॅलेंज करपाचें काम अजून चालू आसा. ओके. म्हणजे एक मानसिकता आसा कितें म्हणो की मायनिंग सुरू करात, पण ते मायनिंग सुरू करात कशें नियंत्रीत दवरून पूर्णपणान. तितून पर्यावरणाचो हे जावंक जाय, सगळें हय, पर्यावरणाचो विचार जावंक जाय, लोकांचो विचार जावंक जाय. ट्रान्सपोर्टेशन करता आसतना तें बेदुंदपणान जावंक जाय, सगळेंच जावंक. पर्यावरण म्हटलें की एब्सर्ड जाता तें, कोणाच्या लक्षान येना. तुझे झाडां पेडां, पाणी, जमीन
आनी लोक हे सगळ्यांचे समतोल राखून सगळें जावपाक जाय ना. पर्यावरणाचेर कितें जाता ती एबस्ट्रॅक्ट जाल्या कारणा खातीर पर्यावरण हो कॉमन जाला शब्द आनी त्यामुळे लोकांक तेचो सिरियसनेस जाणवना म्हणून हांव ते पर्यावरण असो शब्दच वापरिना. त्याऐवजी तुम्ही दुसरो पर्यायी शब्द वापरता. पर्यायी शब्द पाणी. पाणी पाणी मेन आनी पाणी हो मेन आसा हे हांवें आमच्या एका मंत्र्याक मुख्यमंत्र्याक वचून प्रूव केला आनी ते काबार कशें जातले आनी मागीर गोंयच्या लोकांक प्रॉब्लेम कसो येतलो. 60 लाख गोंयचे ट्युरिस्ट येतात, गोंयांत ट्युरिस्ट येतात. तुमच्या कडेन पाणी ना. 2006 इकॉनॉमीक सर्वेन ट्युरिजम डिपार्टमेंटान स्पश्टपणे सांगलां की आमच्या ट्युरिस्टांक पुरोवपाक गोंयांत पाणी ना. टॅप वॉटर्स आर रनिंग ड्राय टू कॅटर टू द नीड्स ऑफ द टुरिजम. देरफोर कायंडली कंप्लीट तिलारी अँड सप्लाय वॉटर. म्हणजे आमचें उदक जर राखतले, पर्यावरण राखतले जाल्यार मायनींग करता आसतना तेजो सखोल विचार जावचो पडटलो. गव्हर्मेंटान पूर्णपणान नियंत्रणान दवरून मायनींग सुरू करपाचें आहा जाल्यार तें करचें पडटलें. बाकीचे सगळे गोश्टी तुमी करा, मायनींग करा, सगळें करा, पूण आमच्या पर्यावरणाचो विचार करात, आमच्या उदकाचो विचार करात. हो संदेश तुमकां दिवंक जाय. हय सामको तोच. आनी ट्युरिजम वयता न्ही तुमचें पाणी ना जाल्यार 60 लाख जर ट्युरिस्ट येता आनी 15 लाख गोंयचें पॉप्युलेशन कशें मेळटलें तुमकां पाणी. म्हणजे पावसाच्या दिसांनी पाणी पुरवठो जायना म्हणून लोक आड्डी मारतात. ही गोंयची परिस्थिती. 120 इंच पावस पडटा त्या प्रदेशाची ही अवस्था. तुमचें खंय तरी चुकता आसतलें. हेजो अभ्यास करपाक जाय न्हय. म्हाजें म्हणणें अशें आमचें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट पांढरो हत्ती कांयच पडलेलें ना. म्हाज्या कडेन कितलेशेच RTI आसात. हांव अशें वयल्या वयर उलयना. कितलेशेच RTI आसात जे तेंच्या कडल्यान घेतले. कळ्ळें. बांयो तुमी तुमच्या वॉटर एक्टाच्या सकयल हाडले. बांयो हाडल्यो कित्याक ते ग्रावंड वॉटर तो एक्ट ग्रावंड वॉटर एक्ट तुमी तयार केलो. बांयो हाडल्यो. ह्यो बांयान जितकें पाणी आसा त्याच्या पेक्षा 1000 पटीन जास्त मायनींग पिठांनी पाणी आसा. ते मायनींग पीठ कित्याक तुमी इन्क्लूड केले ना गोवा ग्रावंड वॉटर एक्टाच्या भितर. म्हाका लेटर बरयलें तेंच्यांनी कितें वी एप्रिशिएट युअर कन्सर्न. सोंपलें. म्हणजे एका लायनीन सगळे विशय तेंच्यांनी सोंपयले. गांवस बाब तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले. मायनिंगाचेर आमकां वेवस्थीत तुमी सांगलें. मायनींग सुरू करपाचें जाल्यार तें कशा पद्दतीन सुरू करूं येता. त्याच बरोबर म्हत्वाचो भाग म्हणजे पर्यावरण. तेज्या फुडें वचून उदक वाचयात आनी त्याच्या नंतर तुमी फुडले सगळे निर्णय घेयात. आमी सदांच मायनिंगाच्या विरोधान आसा अशातलोच भाग ना. आमी मायनिंगा बरोबर सपोर्टान आसा. पूण केन्ना तुमी हे सगळे नियंत्रणान दवरून सगळी मार्गदर्शक तत्वां पाळून जेन्ना करतले पळय न्ही तेन्नाच आमी तांकां सपोर्ट करतले अशी तुमची भुमिका आसा. भुमिका स्पश्ट आसा सारकी एकदम. म्हणून हांव पाणी काय खणी म्हणटा. आज तुमी टायमान टायम काडून आयले, सगळें इन्फॉर्मेशन आमकां दिलें. लोकां पर्यंत एक बरो मॅसेज हो पावतलो तुमच्या वाटेसून अशें आमी गृहीत धरता आनी तुमकां धन्यवाद म्हणटा. धन्यवाद. तूं आफेल्या बद्दलय धन्यवाद.